बिझनेस करपी लोक आहा स्मॉल डिलर्स पळय वेटाचे तांचे खातीर रिमुव्हिंग इयरली प्रोविजन ऑफ एक्सरसाइजिंग ऑप्शन फॉर स्मॉल डीलर अंडर वेट कंपोजिशन स्कीम इट विल बेनिफिट एंड गिव रिलीफ टू 2500 स्मॉल ट्रेडर. हांवें सांगलें तुमकां बिझनेस करपी बारीक बिझनेस करपी लोकांक सुद्दां हातूंतल्यान आशेचो होप मेळटा. म्हणजे बारीक लोकांक सुद्दां ह्या हातूंतल्यान भरपूर रिलीफ मेळटली. त्या भायर एमनेस्टी स्कीम डिक्लेअर केल्या. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. For waiver of penalty for registration of transfer of immovable property. हाचोय बेनिफिट लोकांक जातलो. रिइंट्रोडक्शन ऑफ वन टाइम सेटलमेंट स्कीम फॉर क्लियरिंग वेट लिगसी डिस्प्यूट. बऱ्या वर्सां पयलीं सरकारान वन टाइम सेटलमेंट स्कीम हाडली फॉर वेट. अमके पर्यंत जे कितें कोणाचें उरता अमके वर्सां पयलींचे तांकां एक स्कीम हाडून सरकारान सांगलें इतले पयशे भर तुमकां सगळे एमनेस्टी स्किमीचे अंडर माफ जाता. तशी स्कीम परत एकदां हाडप तातूंत सरकारान डिसायड केल्लें आसा. आनी कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री आनी कोण घरां बांदतात लोक तांकां एक सामकें बेनिफीट दिलां. म्हणजे कितें पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स तुका पयलीं भरचो पडटालो. म्हणजे फायल अप्रूव जाली कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळ्ळें पीडीए कडल्यान किंवा टावन प्लॅनिंगा कडल्यान तुका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेता आसतना तुवें इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरचो पडटालो. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स खूब जाता. म्हणजे सामान्य मनशाक कितें जातालें वचून पिकास मारूं ना प्लॉटाचेर. पिकास मारना आसतना हांव पीडीएचें लायसन्स घेता, हांव म्युनिसिपालिटीचें लायसन्स घेता आनी हांव इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरता, हांव कन्वर्जन सनद भरता. म्हणजे एकदम प्रेशर येतालें. तांचो सगळ्यांची मागणी आशिल्ली की आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स खूब जाता तो 2 इन्स्टॉलमेंटांनी करचो. जेन्ना कन्स्ट्रक्शन आमी लायसन्स घेतात तेन्ना आमी 50% भरतात आनी जेन्ना ऑक्युपन्सी घेता कंप्लिशनाक येता तेन्ना आमी बॅलन्स 50% घेता. तें प्रोविजन ह्या खेपेक चीफ मिनिस्टरान सगळ्यांचें आयकून ह्या खेपेक हें प्रोविजन केल्लें आसा. मडगांवचो आनी वास्कोचो बस टर्मिनस हे दोनी बस टर्मिनस रिडेव्हलपमेंटाक घेवपाचें गेल्या ऑन PPP मोड आनी ताचेंय काम ह्या वर्सा चालू जातलें. जर्नलिस्टां खातीर एक स्कीम लॉन्च केल्ली आसा प्रमोटिंग एप्रेंटिसीस इन जर्नलिझम एंड प्रोवायडिंग फूल पेन्शन टू द फॅमिली ऑफ एक्सपायर्ड जर्नलिस्ट. हे नवें सीएमान डिक्लेअर केल्लें आसा. म्हणजे एक एप्रेंटीस कोण जर्नलिझमाक करपाक सोदता तांचे खातीर एक फेसिलिटी आसा. आनी कोण पळय फूल पेन्शन टू द फॅमिली ऑफ एक्सपायर्ड जर्नलिस्ट ही लॉन्च केल्ली आसा. मागीर एक मारियो मिरांदा जो फेमस आमचो कार्टुनिस्ट जगभर प्रसिद्ध जालो लोटलेचो ताज्या नांवान डेडिकेटेड गॅलरी टू मारियो मिरांदा इन ओल्ड सेक्रेटरिएट बिल्डींग ज्यात जो म्युझियम म्हणून डेव्हलप जाता थंय एक डेडिकेटेड गॅलरी दवरपाची अशेंय ठरयल्लें आसा. ताज्या भायर आनीकय खूब कितें कितें आसा हांव सगळें डिटेलींग सांगपाक जाल्यार आनी मागीर 100 तरी स्किमी अश्यो आसतल्यो पूण ते सगळें सांगपा वाटेचें हांवें हायलायट्स मेन जाचो परिणाम सादारण सामान्य मनशाचेर जाता. तें आतां इंडस्ट्रीजांत बी खूब स्किम्स आसा तातूंतल्यान इंडस्ट्रीजांक तांणी रिबेट दिल्ली आसा. म्हणजे कोण ग्रामीण भागांत जर इंडस्ट्री घालपाक वता जाल्यार ताका खूब फेसिलिटीज दिल्ली आसा. ताका स्टॅम्प ड्युटी माफ केल्या, ताका तुगेल्या टॅक्सांत रिबेट दिल्या बी अशें खुबशें आसा. पूण तरी आसतना तें सगळें हांव हे पळय जे आमी कवर केल्या आतां सांगल्या हे सगळ्यांत म्हत्वाचें अशें हांव मानता कित्याक हाचो इम्पॅक्ट हो सामान्य मनशाचेर पावता. बजेट कोणाक इम्पॉर्टंट आसता चड इंडस्ट्रीज विचार करता आसतना तो आपल्या परीन विचार करता. ताका तसो व्हडलो बजेटाचो तितलो फरक पडना. ताका मॅक्झिमम मायज कितें भरचें पडटा किंवा मातशें कितें कमी भरचें पडटा. सामान्य मनीस इज ऑलवेज एक्सपेक्टींग समथींग आपल्याक कितें बोनन्सा मेळटलो, आपल्याक कितें रिलीफ मेळटली आनी तातूंतल्यान ह्या सरकारान अत्यंत बऱ्या पद्दतीन बजेट प्रेजेंट करून हें दिल्लें आसा. एक गजाल म्हणजे मडगांवां दिंडी फेस्टिवल जे ह्या खेपेक दिंडी फेस्टिवल करचो म्हणून आमची मागणी खूब फाटी मुख्यमंत्री हांगा दिंडेक खूब फाटी आयला. हांव जाणा ताचेर कितलें प्रेशर आसता. म्हणजे प्रत्येक जाण प्रत्येक आमदार आपलो फेस्टिवल कर म्हणटा म्हणजे ताका लागून ताणें करया अशें सांगिल्लें करता पूण मातशें टायम काडा कित्याक खूब जाणांची पयलींची आसतली कदाचित. पूण ह्या बजेटान ताणें दिंडी फेस्टिवलान लयराई आमकां सगळ्यांक खबर आसा. हे लयराई फेस्टिवल जात्रा जाता पळय ते लोक सगळे धोंड हाजे वयल्यान धांवतात, हुज्यांतल्यान वतात बितात तेय आमी पळयलां. हे दोनी फेस्टिवल ताणें
स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केलें. पूण हांव खरें म्हणल्यार हांव मडगांवचो आमदार म्हणून ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्युनिसिपालिटीचें आमी सदांच डिमांड करताले. म्हज्या कोतान म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्सांक जे दिल्ले पळय आसा टेम्पररी स्टेटस, दिस इज मच मोर इम्पॉर्टंट दॅन वेरियस अदर डिसिजन्स अशें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. कारण तातूंतल्यान तांच्या तोंडाचेर हांशें हाडपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यान केला, तांच्या फॅमिलीचेर सगळ्या ताजे भयंकर बरे परिणाम आमकां दिसतले अशें हांव आस्त बाळगितां. कित्याक तांकां टेम्पररी स्टेटस दिया. टेम्पररी स्टेटस दिता जाल्यार तांकां सॅलरी लागिल्ल्या भशेन लागता. आनी म्हाका आनंद जाता की ह्या बजेटांत सरकारान स्पेसिफिकली डिसायड केलें आनी तांणी सांगलें की ऑल द वर्कर्स हू हॅव कंप्लिटेड 7 years म्हणजे म्हज्या कोतान 10 वर्सां सोड 7 वर्सां जे कंप्लीट केल्ले आसा तांकां सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिल्लो वतलो. ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हे स्टार्टेड वर्किंग ऑन दॅट लायन्स. हांव आज ताका सकाळीं उलयतालो तोंडपालो जवळ जवळ 870 ते 900 वर्कर्स आसतले सगळे म्युनिसिपालिटी म्हणून. दीस इज एप्लिकेबल टू ऑल द म्युनिसिपालिटी. आनी तातूंतल्यान इतल्या वर्सांचो हो प्रश्न 800 किंवा 900 वर्कर्स म्हणजे कितले लोक जाले ते पळय, तांच्यो फॅमिलीज, प्रत्येक फॅमिली 5 लोक धरले जाल्यार त्या 4,500 लोकांच्या घराचो हो प्रश्न आसा. म्हणजे तांकां जे डेली वेजीस मेळटा ताजे वयल्यान तांकां कॉन्सॉलिडेटेड सॅलरी मेळटली टेम्पररी स्टेटसाच्या प्रमाणे. दीस इज द बेस्ट डिसिजन अशें हांव मागतां. मुख्यमंत्र्याचें मानता की हातूंतल्यान म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स कसलें काम करता हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. हांव सांगपा नाका. आज ते फाल्यां रिटायर जातकीर आज दुसरे मनीस मेळपाक डिफिकल्ट वता. कारण ते काम करपी कोण ना. आतां सगळे भुरगे शिकतात हें करतात, काम कोण करतलो निमाणें? गटरां भितर देंवतलो कोण? एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ते शाळांची एक डिमांड आशिल्लो बालरथ स्कीम सरकारान बंद केली. खूब तेंप जालो बालरथ स्कीम नाशिल्ली. ह्या बजेटांत सीएमान डिक्लेअर केला मुख्यमंत्र्यान की न्यू स्कीम फॉर रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड एज बालरथ बसीस. म्हणजे स्कुलांचो जो डिमांड आसतालो बालरथी बसीचो तो ह्या हातूंतल्यान सुटलो वतलो अशें एक सामकें ठामपणे मुख्यमंत्र्यान सांगलां. ताज्या भायर मुखार वचून म्युनिसिपालिटीचे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग बांदपाचें सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा. रिपेर करपाचें बांदपाचें म्हणजे रिपेर आनी रिफर्बींग. काय ना म्हटलें जाल्यार तिका 10-12 कोटी रुपया खर्च जातलो तें बांदपाक. तें आज मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केल्लें आसा. वर्किंग वुमन्सा खातीर हॉस्टेल बांदपाचें इन 4 IDCs. म्हणजे IDC वेर्ना तांणी आयडेंटिफाय केल्या 4 इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या लागीं थंय वर्किंग वुमन्सांक रावपाची फॅसिलिटी. म्हणजे ताज्या भायर आतां सांगला त्या भशेन भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना टू प्रिपेर फॉर नीट एंड झी. म्हणजे हे भुरगे ह्या समाजाचे भुरगे फाटल्यान रावचे न्ही मग तांकां 3 लाख रुपयाचे हे प्रोवायड केल्ले आसा. 2 वर्सां ट्रेनिंगेक तांचे सगळे कोचिंग जाता ताजे खातीर 3 लाख रुपये पर्यंत तांकां मेळपाक शकतले. आनी एक स्पेशल ह्या बजेटाचे फर्स्ट टायम जेंडर बजेट स्टेटमेंट गव्हर्मेंटान टेबला मुखार दवरला बजेटाच्या डॉक्युमेंट्सां बरोबर. आनी तातूंतल्यान आमकां लक्षांत येता की 17.4% ऑफ एलोकेशन ऑफ द टोटल बजेट इज प्रोवायडेड फॉर जेंडर बजेट एलोकेशन. इन्क्रीज इन रेन्युमरेशन टू अंगणवाडी वर्कर्स. जशें आमी आतां म्हटलें की म्युनिसिपल वर्कर्सांक आमी हें केलें टेम्पररी स्टेटस दिलो. अंगणवाडी वर्कर्साचो एक डिमांड आसता. तांकां वर्कर्स आनी हेल्पर्स अशे 2 तरेचे कॅटेगरी आहा. तांकां 1,000 रुपया वाडोवपाचें गोंय सरकारान आपले फंडांतले. म्हणजे हो एमावंट जो सरकार दितले हो गोवा सरकाराचो एमावंट आसलो, सेंटराचो न्ही. मागीर दिव्यांग लोकां खातीर आनी त्याच भशेन ह्या खेपे सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा परत एकदां पर्पल फेस्ट हें गोंयांत होस्ट करतले. ताचे खातीर फायनान्शियल प्रोविजन केल्लें आसा. ताची रेट जी आसता न्ही फ्लॅटाची ताचो कांय कंट्रोल ना असो दिसता. कारण आज एक सर्वसामान्य एक बारीकसो फ्लॅट घेतलो शक्य जायना. कितें गव्हर्मेंटाचो कितें कंट्रोल आसा? गव्हर्मेंट आतां डायरेक्ट कंट्रोल दवरना पूण गव्हर्मेंटान रेरा म्हणून एक ऑर्गनायझेशन ऑल ओव्हर इंडिया केंद्र सरकारान केला कंपल्सरी फॉर एवरी स्टेट. आतां ते रेराचो चेअरमॅन आसता ताका 2 जाण मेंबर्स आसता. कोण फ्लॅट बांदता पळय ताका रायट फ्रॉम बिगिनींग थंय रजिस्टर करचें पडटा. ताणें सगळे पेपर सबमीट करचे पडटा आनी थंय ताणें सांगचें पडटा आपणें कोणा कडेन एग्रीमेंट केलें एग्रीमेंट दाखोवचें पडटा. आनी रेराक तुवें टायम टू टायम सबमीट कर. तुका पयशे डायवर्ट करपाक मेळना बिल्डराक. म्हणजे बिल्डरान समज ह्या प्रोजेक्टा खातीर पयशे घेतले
ते पयशे ताणें त्याच अकाउंटाक दवरचे पडटा. हे सगळे रेरा मॉनिटर करता. पयर आयकलां आसता तुमी एका बिल्डराक 5 लाख काय 10 लाख फायन घातला खंय तरी, पण ताणें ही फेल्ड इन गिविंग टायमली कंप्लिशन. म्हणजे ताणें समज सांगिल्लें की 30 ऑक्टोबर पर्यंत आपूण दितलो, 30 ऑक्टोबराक ताणें दिलो ना, पण ताणें ते 1 म्हयनो लेट जालो, म्हयन्याक आमचें फायन. अशें इतलो कंट्रोल आतां रेराचो आसा. आनी ताका लागून म्हज्या कोतान खुबश्या प्रमाणात हे फटोवपाचे आसताले पळय ते आतां सामके कमी जाल्ले आसा. कारण तुका बांदपाक कॉमेर्स केली आनी तूं एग्रीमेंट फायल केलो, सायन केलो की पयलीं तुवें थंय वचून रजिस्टर जावपाक जाय, त्या शिवाय तुका मुखार वचपाक मेळना. दिंडेक स्टेट फेस्टिवल म्हणून दिला, तातूंतल्यान कितें म्हणजे एक्झॅक्टली मॉडेलिटीज मागीर वर्कआउट करता. वेगळे वेगळे कमिटी जातली, कदाचित मुखार एक नवी कमिटी जातली, गव्हर्मेंट लेवलाचेर कमिटी जातली, गव्हर्मेंट लेवलाचेर मागीर सर्वे करून डिसायड करतलो गव्हर्मेंट कितें करपाक जाय. म्हणून त्या बद्दल हे ना तशें दिस इज द फर्स्ट गायडलायन्स काय तयार, दिस इज द फर्स्ट स्टेप. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.